पांचवो मिस्तेर सुमया जेजू क्रिस्ताक जोडलो खुर्सार दोगसरा मदें सगळे सभे मासार आनी आक्वारमरीच्या दिश्टी मुखार आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राय समकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इकरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकवालां बक्षिता तशीं आमची पथकां बगोस आनी आमकां तायनेत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. बागेती मेरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. बागेती मेरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. बागेती मेरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. बागेती मेरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. बागेती मेरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. बागेती मेरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. बागेती मेरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. बागेती मेरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. बागेती मेरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. बागेती मेरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. म्हज्या जेजू बोगोश आमची पथकां निवार आमकां खंयच्या अवचेंतली वर आत्म्या सरकार आनी बो करून चिकाकोतीची चोड करो. उबी रावया. नमान राणे काकुतीचे माये तुसके आमचे जिवीत अमृतानी बरबसो आमी परदेशी विची बालकां तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या कोणात अस्कार सोडून रुदन करून माई तुका प्रार्थना आमचे दयाल शरातेनी तुजी काकुतीची नदर कोनवाले आनी मोगाल दिलो बांकवार मरे ह्या परदेसा उपरांत सोपूत जेजू आमकां दाखय. बाकी वन देवाचे माये आमचे पसोतमाक जेजू क्रिस्तान बसयलां ते आमकां फावो सांगच्या. पाप साहेबाच्या ते सवा पासत आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सौगास जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां मोगोस आनी आमकां टलनेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुज्या तांयसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवंत मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक.
Kalkiratitli Fantya Poritu Mae Udetai Mae Udetai Ake Pritrichil Surya Poritu Rani Posotai Rani Posotai Bosat प्रितीच्या इश्टानो आज सुकूर सायबीण आमची आस्कारीन हिचे पयलें नोवेन आनी हें नोवेन करूंक आमकां आदार दिता युसेबियाना रुबेलो आनी मारिया एस्पेरान्सा कार्वालो तर तांच्या इंतेसावान आनी आमच्या इंतेसावान ह्या नोवेनाच्या मिसान आमी वांटो घेवया आज पयल्या नोवेनाचो विशय जावन आसा मारयेच्या आदारान नव्या वर्सान नवे दिशेन जिवंक आमचेशी राव सुमया आनी हे सॅक्टर ह्या नोवेनाच्या मिसान वांटो घेवंक आमकां आदार दितात पिंपलवाडो सॅक्टर 3 कास्तेलवाडो सॅक्टर 1 आनी सायलाबाद इश्टानो सुकूर सायबीण आमची आस्कारीन तिचे विनवणेन देवान आमचेर जायते आशिर्वाद ओतयल्यात तर तिचे देवासांव वाडोवंक आनी तिचे वरवीं जेजूक दिनवासूंक ह्या मिसान आमी पुर्तेपणी वांटो घेवंक तयार जावया Sogli ubirauya, aniadnika kyo kadyo kamigit kyoya, 8:21. Novegi, Rotson Gaya, Pormeshmora, Vakana, Shekan Ridumi Devak Sorgitan Gaya, Pormeshmora Chamara, Gita Gayana Koda, Organat now Devache, Porgotataron Tache, Novegi, Rotson Gaya, Pormeshmora, Vakana, Shekan Ridumi Devak Sorgita
आयज आमचे मोदें फादर जॉर्ज फेर्नांडीस आसात. गांवांत ते सारजोरेचे आनी आतां डायोसीन सेंटर ऑफ ले आपोस्लेट हाचे डायरेक्टर कशे वावुरतात. खोल बावार्थान आनी व्हडले उमेदीन आपली जबाबदारी ते पाळटात. ताणें आपलें उंचलें शिकोवप पुना पास्टोरल थियोलॉजी इन केलें. जायते सुवातेंचेर तांणी बरो गोंवळीक वावर केला. फादर जॉर्ज, तुमकां आमचे फिरगोजेन माये मोगाचो येवकार आनी सोको सायबिणीचे विनवणेन देवान तुमचेर आनी तुमचे वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. भयणी भावनो सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. तुमकां देव बरी सांज दिवं. तुमकांय सगल्यांक मोगाचो येवकार ह्या मिसाच्या बलिदानांत. आमी सगळीं खुशालकायेन हात जोडून हे वेळार भक्तीपणान ह्या नोवेनांत वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. भयणी भावनो, आमी ल्हान आसतना आमकां जावं पाद्री माद्री टिचर्स विचारतालीं तूं फुडाराक कोण जातलो, आनी आमी आमचे गोतीन सांगताले हांव जावं पाद्री, चेडवां माद्री म्हणटालीं, थोडीं दोतोर म्हणटालीं, थोडीं इंजिनियर, थोडीं भुरगीं पायलट जाता म्हणटालीं. सो सगल्यांक एक हावेस आसलो आनी हावेस घोडे जायतीं वावुरलीं. ल्हानपणांत सावन आपल्या जिवितान कितें येवजिल्लें तें जिवंक आनी साकार करूंक. दिशान घेवप हें एक आगोड्याचें काम. तुमकां सोजमोवपाक हे वेळार दिशा म्हणल्यार कितें हेंवूय आगोड्याचें, पूण सादेपणान ल्हानशें नियाळांत उपरांत आमी देवाच्या ह्या नियाळांत आमी पडयतले. ते बसत आयज हीच असली दिशा घेवन आयज कितले आमचे कुटुंब देवाचे कृपेन, देवाच्या जाणवायेन, देवाच्या बोळान जियेतात हें आमकां आयज नियाळ करूंक गरजेचें. जायती बावडगडी जेजून दाखयल्ली, सायबीण मायेन दाखयल्ली दिशा घेवन जिवंक आमी चुकल्यो. तिचे भाशेन निर्मोड, तिचे भाशेन एक जबाबदारीचें, तिचे भाशेन एक ल्हानविकायेचें जिवीत जिवंक, तिचे भाशेन हुस्क्यान भरलोलें, दुसऱ्याच्या गरजांक आपणायतलें जिवीत आमी आमच्या जिवितान आपणावंक आमी चुकल्यो. दूख धरून हे वेळार आमी सगळीं त्याच देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमी बोगसणे मागया आनी सगळीं बरोबर दूख धरून म्हणया. हांव पातकी सोर पवित्र देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो नांव उच्चारून सांगता. मनाचितून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसर भाग्यो सरांच आंकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पवित्र देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर.
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडी ओतमेची भलायकी दी आनी बागयो निती आंकवार आमचे माये सुकोर सायबिणीचे विनोनीन आनी जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडूंक ह्या संवसारांत जियेतना नवे दिशेन जिवंक आमचें कुटुंब पवित्र नाजरेताच्या कुटुंबा सारकें पवित्र निर्मोळ करूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. आमच्या सुमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेचे एकपणांचे येताय आनी राजभोट चलयताय सासनाच्या सासना. Amen. दोन दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. तेन्ना सोरेस्पराच्या दुतान फिलिपाक उलोवन म्हणलें, उठ आनी दोनयेक जेरुसाल्या थावन गाजा देंवून वेता त्या मार्गान वच. ह्या मार्गान आतां कोण वचोना. म्हणटोच तो उठून आपले वाटेक लागलो. अवचितूच ताका एक ओतिपेकार दिश्टी पडलो. हो एक हिजडो आनी एथोपियाच्या काडाकाचे वो राणेच्या आख्या भांडाराचो अधिकारी आसलो. तो देवाक भोजून जेरुसाल्याक गेलो आनी आपले गाडयेर बसून तो घरा परततालो. वाटेर इजायस प्रवाद्याचें पुस्तक तो वाचतालो. आत्म्यान फिलिपाक म्हणलें, वच आनी गाडये लागीं सोर. फिलीप धांवलो आनी तो इतोपेकार इजायस प्रवाद्याचें पुस्तक वाचता तें आयकून ताणें विचारलें, तूं वाचताय तें सोजमोताय न्हू? ताणें परतिपाल केलो, म्हाका समजणी दिवंक कोण ना जाल्यार म्हज्यान कशें सोजमूंक जायत? म्हणटोच गाडयेन चडून आपणाशी बोस म्हूण ताणें फिलिपाक लागीं मागलें. पवित्र पुस्तकांतलो तो वाचतालो तो हो भाग आसलो. मारूंक व्हरतात तसल्या ल्हान मेंढऱ्या सारको आपणाक तास्तल्या मुखार ओगीच रावतले शेले भाशेन. ताच्या तोंडांतली जाप भायर सोरली ना. ताच्या हिणापोणान ताची न्हीद करून घेतलोलो कोण ना जालो. ताचें जिवीत ह्या संवसारांत बेगीनच तोडून काडलें. देखून ताचे पिडकेची खबर कोण सांगूंक शकतलो? तेन्ना त्या हिण्यान फिलिपाक म्हणलें, हो प्रवादी आपणाचे विशीं वो दुसऱ्या कोणा विशीं उलयता तें तूं म्हाका सांगशी? तेन्ना आपलें तोंड उगडून आनी पवित्र पुस्तकांतलीं तींच उतरां धरून फिलिपान ताका जेजूचो शुभ संदेश परगटलो. फुडें वेता वेता ते उदकाशी पावले आनी हिजड्यान म्हणलें, पळय हांगा थोडें उदक आसा. हांवें पवित्र स्नान घेवंक कसली आडकोल आसा? ताणें गाडी थांबयली आनी ते दोगूय फिलीप आनी हिजडो उदकान देंवले आनी फिलिपान ताका पवित्र स्नान दिलें. उदकांतले वयर सरतच सोरेस्पराच्या आत्म्यान फिलिपाक उबारून व्हेलो आनी हिजड्यान ताका आनीक पळोवंक ना. आनी सगलो दादोशी जावन ताणें आपलो फुडलो रस्तो धरलो. पूण फिलीप आजोताक पावलो आनी सगल्या नगरांनी भोजून शेजाऱ्यांनी वचून पर्यान शुभ वर्तमान परगटीत रावलो.
देवाचें उतरें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सोरेस्पराची वाकाणी कोर जेरुजाल्या. आनी एकदां म्हणुया. सोरेस्पराची वाकाणी कोर जेरुजाल्या. सोरेस्पराची वाकाणी कोर जेरुजाल्या. सियोना तुज्या देवाची स्तुती कोर. ताणें तुज्या दारवटाचे आडांबे घोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सुडोव केल्यात. जबाब. सोरेस्पराची वाकाणी कोर जेरुजाल्या. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्ल्या संस्काय आनी पुश्ट गोव दिवन तो तुका दादोशी करता. सोरेस्पराचेर तो आपलें उतर पाठयता. सुडसुडीत ताचो सोब्द परगोट जाता. जबाब. सोरेस्पराची वाकाणी कोर जेरुजाल्या. जाकोबाक तो आपलें उतर कोलीत करता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक नात. जबाब. सोरेस्पराची वाकाणी कोर जेरुजाल्या. उद्गार. Sorbespora sui, sorbespora sui, sorbespora sui sui. Sorbespora sui, sorbespora sui, sorbespora sui sui. जेजू स्वर्गा राज्यान शुभ वर्तमान परगोडटालो आनी लोकां मदें सगल्या जिन्साचो पिडा रोग बरो करतालो. Sorbespora sui, sorbespora sui, sorbespora sui sui. Sorbespora sui, sorbespora sui, sorbespora sui sui. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. लुका पोर म्हणून जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka somia. सव्या म्हयन्यात नाजारेत नांवाच्या गालिलेल्या एका नोगरान देवान गाब्रिएल दुदाक एके सोयरीक जाल्ले आंकवार सोरशीं धाडलो. दाविदाच्या घोराण्यांतल्या एका दादल्या लागीं तिची सोयरीक जाली. त्याच दादल्याचें नांव जुजे आसलें आनी आंकवारीचें नांव मारिया. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चोड आपुरबायचे सोर्वेस्पोर तुजे सोबे आसा. हें ताचें उतर आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जाय तें चिंतूंक पडली. पूण देवदूतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारये, तूं देवाच्या आपुरबायची. आयक, तूं गोरबेज जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तूं ताका दितली. तो व्हड जातलो आनी भोव व्हडतो देव ताका आपलो पूत म्हणटलो आनी ताच्या बापाय दावीच्या शिवासन सोर्वेस्पोर देव ताका दितलो. जाकोबाच्या घोराण्याचेर सासणाच्या सासणांक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारीन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना, म्हणटच हें कशें घडटलें. पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी भोव व्हडत्या देवाची शक्ती तुजे सावडी घालतली. ह्याच खातीर तूं जल्म दिवचें आसा त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हूण सोर्वेस्पोर नांव दितलो. आनी पळय, तुजे सोयरी एलिझाबेथीन उत्तर पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळ्ळा आनी वांसशी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा. कित्याक देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच ना. तेन्ना मारीन म्हणलें, ही आसा हांव सोर्वेस्पराची चाकून. जा म्हजे सोबे
तुज्या उतरा पोरमोणे. आनी देवदूत तिचे सुरशिल्लो खड सरलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. Pagani tuka Krista. भयणी भावनो, मारी भाशेन हांव नव्या वर्सान नवी दिशेन जिवया. ही दिशा म्हणल्यार कितें काय? आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटा अ विजन, अ फोकस जिवितान घेवन, एक नवो हावेस घेवन, एक नवी वाट, एक नवें मन घेवन, एक नवी समजण घेवन कशें आमी जियेतल्या. आनी आयज दोनूय वाचपां आमी आयकत जाल्यार एकूच की, एकूच आमकां आमच्या मोतीन घालता तें म्हणल्यार देवाचें उतर आयकता ती देवाची खुशी पाळटात. ही एक नवी दिशा. टू लिसन टू द वर्ड ऑफ गॉड अँड टू लिव द गॉड्स कमांड, टू लिव हीज वील, ताची खुशी मानून घेवप. ही एक दिशा जिवंक कितें काय दिशा? ही दिशा जेवप म्हणल्यार म्हाकाच विचार करप, म्हाका देवान कित्याक रोसला हे संवसारान. वाय गॉड हॅज क्रिएटेड मी इन टू दीस वर्ल्ड. कितें देव म्हजे सगळें मागता वो रावता. कितें करूंक ह्या संवसारान हांव येवन देवाक हांव दाखोड करतां. ओ कितें हांवें जोडचें आसा ह्या संवसारान. वॉट द सोसायटी ओ द वर्ल्ड एक्सपेक्ट फ्रॉम मी. आनी जेन्ना हांव ल्हानूच आसतना हें म्हज्या मोतीन घातलेलें आसा म्हज्या आवय बापायनी, हांव देवाचो भुरगो, हांव देवाचें भुरगें, आनी देवाक मानता ते भाशेन ह्या संवसारान हांवें जिवंक जाय. आनी ह्या संवसारान वावर केल्या उपरांत परतून हांवें ह्या देवाशी वचूंक जाय. आय हॅव टू गो बॅक टू माय गॉड. ही एक जिविताची काणी. आनी जिविताची काणी जियेतना एक दिशा घेवन जण एकलो ह्या संवसारान येता भयणी भावनो. एक विजन घेवन, एक पर्पस घेवन. आनी ते पासत हो हेतू, हो पर्पस कितें काय? कित्याक आमी ह्या संवसारान आयल्या? जेजूक जर आमी विचार केलो जाल्यार, इफ यू आस्क द सेम क्वेश्चन टू क्रायस्ट, जाल्यार जेजू म्हणटलो ह्या संवसारान हांव आयलां सोडवण दिवंक. आनी ते पासत आमी नातालांक जेजू आमचो सोडवणदार म्हणटा. कित्याक जेजूचें विजन, ताची दिशा जाली ह्या संवसाराक, ह्या मनशा कुडाक सोडवण दिवंक. आनी ह्या सोडवणीचे दिशेन जेजू वावुरलो. आपल्या जिवितान सगल्यांक एक सारकी कशी आपल्या सगळीं एकठांय करूंक. ताणें कोणाक ऑथर करूंक ना. ताणें दुसऱ्यांक नवें जिवीत दिलें. ताणें दुसऱ्यांक नवी दिशा शिकयली. ताणें आपल्या शिश्यांक एकठांय करूंक तांच्या हातान जबाबदारी दिली. आनी हे तरेन आपल्या जिवितान येतल्या सगळ्या कोश्टांक फुडो करूंक, आखरेक खुर्सार मरून ताणें बापाची खुशी पाळली. बापाचें उतर मानून घेतलें आनी संवसाराची सोडवण केली. भयणी भावनो, ही दिशा आमी आपणावंक गरजेची. वी नीड टू इम्बायब दीस विजन. आनी विजन म्हणल्यार तूं आनी हांव ह्या संवसारान आयल्या दुसऱ्यांक सोडवण दिवंक. आमी जो ल्हान भुरग्यांक आयज विचारली जाल्यार, बाबा वॉट यू वॉन्ट टू बिकम, कितें तूं करूंक ह्या संवसारान आयला? चडशीं भुरगीं म्हणटात, आय वॉन्ट टू अर्न मनी. सगल्यांची दिशा आयज ती जाल्या संवसारान. सगळें मन ल्हानूच आसतना आमी भुरग्यांक हे दिशेन चलयता. तुवें व्हडलो जातकच जाय तें जोडूंक जाय. तुजो घर संवसार करूंक जाय, काजार जावंक जाय, व्हडलो बंगलो आसूंक जाय. नाजाल्यार तुजे लायक कोण काजार जावचो ना. बरें शिकोवंक जाय. यू हॅव टू स्टडी वेल, अदरवायज तुका बरी व्हंकल मेळची ना, बरो न्हवरो मेळचो ना. न्हू, ही दिशा आयज आमचे आवय बापूय आमकां शिकयतात. दीज आर द वॅल्यूज. आयज हें विजन. आनी हें विजन घेवन आयज हें जोडपाक, कमावपाक आयज लोक भुरगे तरणाटे कितेंय करतात. कितेंय करतात आयज.
एनीथींग दॅट यू आस्क दे वील डू. कित्याक दुडू मेवतात. आनी आयज असले दुडू कमोवपाक आयज जायत्या तरणाट्यांनी भुरग्यांनी आपली दिशा सोडल्या आनी आयज दुडवाचे आशेक लागल्यात. भोव थोड्यांनी आपली दिशा सांबाळल्या. एक जवान, एक मिलिटरी आपल्या भुरग्यांक एक मिलिटरी करूंक सोदता. कित्याक देशा खातीर आपलो जीव दिवंक. दे डोंट सी वॉट सॅलरी आय हॅव टू गेट. एक पुलीस, एक नेवी, तांची सॅलरी व्हडली ना, बट एक पुलिसाक आपल्या भुरग्याक पुलीस करूंक जाय. कित्याक ह्या देशाची राखण करूंक. आयज एक टिचर आपल्या भुरग्याक टिचर करूंक सोदता, न्हय सॅलरीक लागून, पूण हे संवसाराची उदरगत करूंक. आयज एक डॉक्टर, एक नर्स, एक इंजिनियर आपल्या भुरग्याक इंजिनियर करता, सॅलरी पळोवपाक जाय. एक बिझनेसमॅन आपल्या भुरग्याक बिझनेसमॅन करूंक आवडटा, न्हय सगळ्यात कमावंक, पूण संवसाराची उदरगत करूंक. आयज ही दिशा भयणी भावांनो गरजेची. पवित्र सभेन आमी पडिल्ले जाल्यार कसली दिशा आमी पवित्र सभेन आवडयतले. हांव सायबीण मांयक फुडें घालून सायबीण मांयन कसली दिशा घेवन आयली. व्हडांतली व्हड दिशा म्हणल्यार ह्या संवसाराचें तारण करूंक. आनी ते बसत तिणें देवाचें उतर भाव भयणीनो मानून घेतलें. तिका जायते आवडे आसले सायबीण मांयक. शी हॅड लॉट ऑफ डिझायर्स. तिच्या जुजे लागीं ऑलरेडी ताचें नांव जाल्लें. तांणी आपलें एंगेजमेंट केल्लें लग्न जावपाचें. सगळीं मे बी शी मस्ट हॅड लॉट ऑफ ड्रिम्स. आयज चेडवांक सपनां आसतात फुडें. तिकाय सपन आसलें जुजेलें काजार जावंक, एक बरो घोराबो घडूंक. पूण तिचे सगळे आवडेस एके भाशेन फिस्कोडून गेले. कित्याक देवान आपली दिशा तिच्यान घातली. आनी सायबीण मायन सगळ्या निर्मळपणान, सगळी नितळकायेन, सगळी ल्हानविकायेन ही देवाची दिशा उतर मानून घेतलें. कितें करूंक? ह्या पुताक संवसाराक दिवंक, आपल्याक सांबाळूंक दवरूंक न्हय. हो पूत आपल्याक कमोवन कितें हाडटलो दुडू, लोंग जावन कितें करतलो जेजू, हाव मच ही इज गोइंग टू अर्न, हेंय दिशा घेवन जिवंक ना. पूण तिची दिशा जाली हो म्हजो पूत संवसाराचें तारण करूंक. आनी हे संवसाराचें तारण करूंक कितें करतलो? कोस काडटलो, दुखाक फुडो करतलो, कुरीस खांदार घेतलो. हें जाणा आसली सायबीण मांय. तरी सायबीण मांयन देवाचेर पिरगोलली ना. तिणें देवाचेर कंप्लेन करूंक ना. पूण सायबीण मांय ओग्यापणांतल्यान ह्या ताच्या दिशेंत आपल्या पुताच्या वावरान ती सहकार जाली. ती एके भाशेन वावराडी जाली. आनी आपल्या पुताक ही नवी दिशेन जिवंक संवसाराचें तारून करून तिणें पाठिंबो दिलो. भयणी भावनो, सायबीण मांयन आपल्या पुताक आपल्याक दवरूंक ना. ह्या पुताचें आपुणें दिशा करूंक ना. पूण देवाची दिशा ताचे सवें तिणें आपणावंक ती वावरली. आयज होच विशय आमकां उगडास करता. दोन वस्तोरी आसात भयणी भावनो. एक वस्तोरी जाका एकूच भुरगें, आनी तिका जर विचार केलो जाल्यार ती अशी म्हणटा, फादर एकूच भुरगें पुरो. कित्याक 9 म्हयने त्रास कोस काडून आनीक भुरग्याक जल्माक हाडूंक जायना फादर. इनफ. दूख काडलां तें एक 9 म्हयने एका भुरग्याक. 2 जाण भुरगींक लोक हाडपाक संवसारान लॉस फादर. एक्सपेंडिचर वाडला फादर. आतां जायना. एक्सपेंडिचर इज टू मच. ते बसत एकूच भुरगो पुरो. हे भुरगो काजर जातलो आनी फाल्यां आमी जाणटी जाली म्हणटकूच आमकां पळयतलो. नाजाल्यार आमचें कितें ओल्ड एजीर वचपाचें. नेगेटीव थॉट्स. एक दुसरी वस्तोरी आसा. तेचे लोक जाले 5 वर्सां जालीं, 5-6 वर्सां जालीं. 3 जाण भुरगीं आसात तिका. यंग लेडी, 3 जाण भुरगीं. तिका जर विचार करीत ती म्हणटा, फादर ही भुरगीं जाण आसात म्हाका देवाचें देणें. सगळीं देवाचें येवजण फादर. आमी कांयच चिंतूंक ना कितलीं भुरगीं जाय तीं. बट वी एक्सेप्टेड गॉड्स प्लॅन. म्हजो घोव भायर ना, गव्हर्मेंट सर्वीस करता. 30,000 जोडटा म्हयन्यांक. दुडू पावतात. फादर वी मॅनेज. आमी मॅनेज करतात. आय थॉट माय चिल्ड्रन टू सॅक्रिफायस. बट दे व्हेरी हॅपी.
तांकां सगळी शिकोवन दिता, हांव तांकां सगळें दितां. बट आय वॉन्ट माय चिल्ड्रन टू बी समवन इन दीस वर्ल्ड. म्हाका एक भुरगो म्हजो पाद्री जालो जाय, एक म्हाका डॉक्टर जालो जाय. भयणी भावनो, दोग आवयो, दोन दिशा, एक नॅगेटीव जाल्यार एक पॉझिटीव. एक आवय फकत दुडवाची आशा, भुरग्याक लग्न करपाक, आपलें सांबाळपाक, सेल्फीश मोटिव्स. ह्या संवसारान लग्न जाल्या, भुरग्याक जल्मा काडला फकत आपल्याचें चिंतूंक, फाल्यां जाणटी जाली म्हणटकूच आमकां पडोवंक. बट दुसरी आवय आसा, एक खरी दिशा. ही दुसरी आवय आपल्याचें चिंतिना, सगळी देवाची येवजण मानून घेवन संवसाराक ह्या भुरग्यां वरवीं आपूण कितें करतलीं, ह्या म्हज्या भुरग्यां वरवीं संवसारान हांव कितें दितलीं. देवान जर म्हाका दिना जाल्यार देवाक परतून हांव कशीं दिवंक ह्या भुरग्यां वरवीं हांव वागतलीं, ह्या दिशेन ही आवय आपल्या भुरग्यांक वाडयता. आयज कितल्यो आवयो भयणी भावनो अश्यो वागतात काय. सायबीण माय भाशेन जेजू जाणें संवसाराक भोगून दिलो, आपल्याक जेजूक दवरूंक ना. जेन्ना जेजू ल्हान आसतना कश्टवतालो, गोठ धरून दवरूंक ना, देव मंदिरांत सांडलो तेन्ना सायबीण माय ताका तापोवन धोडावन ओडून हाडूंक ना. यो घरा, सोड ती पवित्र सभेचो वावर, तूं म्हजो पूत अपुर्बायेचो. सायबीण माय म्हणूंक ना. कित्याक सायबीण मायची दिशा जाली, ह्या म्हज्या पुताक संवसाराक दिवंक. कित्याक हो पूत संवसाराची सोडवण करतलो. आयज आमच्या कुटुंबांनी कितलीं भुरगीं आसात. आयज आमी भुरग्यांक जल्मा काडून कितें शिकयता. फादर भायर वचून जायते कमायतलो आनी म्हाकाय व्हरतलो, बरें ताचें लग्न जातलें, बरी बंगलो बांदतले, आमी खुशाल जियेतली. फादर हीच दिशा काय आमची? इनाफ? हेंच पुरो काय आमकां? भुरग्यांक लग्न केली आनी आमी खुशाल आसा. ह्या आमच्या कुटुंबा वरवीं आमी ह्या पवित्र सभेन, ह्या नागवाच्या पवित्र सभेन म्हजो कुटुंब कितें करता? वॉट इज माय कंट्रिब्युशन? म्हज्या कुटुंबा वरवीं ह्या नागवाच्या पवित्र सभेक, ह्या समाजान, ह्या गोंयच्या पवित्र सभेक कितें कंट्रिब्युशन आसा? कसलो वावर सोडवणीचो आमी करता? हें आमी आमकां नियाडूंक गरजेचें. पयले वाचपान तो युतोपेकार, ताका कांय सजमोंग नासलें. जेन्ना ताका देवाच्या उतराची सजमोणी मेळटा तेन्ना ताची दिशा बदलता आनी तो मागता फिलिपा लागीं, म्हाका हो दी बावतिज्म, ह्या उदकान म्हाका वचूं दी. आनी जेन्ना ह्या उदकान तो वेता ताका नवें जिवीत मेळटा. ही गॅट्स अ न्यू विजन टू लिव हीज लायफ. पयलो तो आपल्याकूच जियेतालो, आतां आपलें जिवीत देवाचे सेवेक भेटयता. फ्रांसीस झेवियर आमचो भाग्यवंत, जाका एक दिशा आसली संवसारान जायतें जोडूंक, व्हडलीं व्हडलीं नामनां जोडूंक. हांव व्हडलें जोडटलो, हांव आय बिकम अ ग्रेट मॅन. आनी जेन्ना ताका इनास लोयला म्हणटा, फ्रांसीस कितें करतलो? सगळें जोडून तुजो आत्मो विबाडलो जाल्यार तुजें जिवीत तुका देवान दिलां, हें देवाक भेटोय. आनी तेन्ना फ्रांसीस आपलें जिवीत सगळें सांडून देवाक भेटयता तेन्ना ताची दिशा बदलता. आनी तो आपलें जिवीत सगळें डिझायर सांडून सगळे इंडियन भारतान येवन गोंया येवन आपलें जिवीत जेजू खातीर भेटयता. ही कंट्रिब्यूट्स हीज लायफ फॉर द ग्रोथ ऑफ द चर्च एंड द सोसायटी एंड द वर्ल्ड. भयणी भावनो, आमी आमच्या कुटुंबांनी आयज आमच्या भुरग्यांक आमी म्हणटा, बायगो एकूच भुरगें पुरो, आमी आमचोच कुटुंब घेवन जिवया, दुसऱ्याचें आमकां पडोवंक ना. ही समुदाय म्हणटा ती आमकां नाका, ती पवित्र सभेन आमी ना, आमी खुशाल घेवन जिवया, आमी हॅप्पी आसा पुरो, तांचें आमकां पडलेलें ना. आयज आमच्या घरांनी कुटुंबांनी कितलीं भुरगीं आसात, आमकांच नियाड करुया. आयज आमकां गोंय आमी सांबाळलेलें जाय. आमी झाडां कातुरता, हें कातुरता, दोंगर कातुरता, आमी रोडटा. पूण हें कोण खावंक आसतलो? आतां घरान भुरगीं ना जाल्यार फामिलीन कोण खातलो हें? आमी जाणटी, आमी वाडलेलीं वेतेलीं मरून, फुडाराक कोण आसतलो आमचो? आनी आतां सगळीं वेतात गोंय सांडून, आनी थंयसर रावन आयज बोब मारतात गोंय सांबाळुया म्हूण. ते बसत भयणी भावनो, मारयेन आपल्या पुताक संवसाराक दिलो,
संवसाराची सोडवण करूंक आयज आमी आमच्या भुरग्यांक तयार करुया. आयज आमच्या तरणाट्यांक आमी तयार करुया हो संवसार सांबाळूंक, ह्या संवसाराक एक भाशेन नवी दिशा दिवंक, ही पवित्र सभा अदीक जिवाड करूंक, अदीक वाडोवंक आमच्या भुरग्यांक आमच्या कुटुंबांनी आमी शिकोवंक जाय. भुरग्यांक जल्मा काडून आमी वावरूंक जाय. दूख आसा 9 म्हयने दुबावच ना, तरी देव आमकां कितें सांगता, देवाची उतर कितें सांगता. आंकवार मारीची मावशे भयण एलिझाबेथ जाणटे पिरायेर तिच्या कुसव्यान भुरगें जल्माक उतरलें. एट दी एंड ओल्ड एज आयज जाली जाल्यार आमी लोजेन सुइसायड करतलीं. सायबा जाणटे पिरायेर म्हाका भुरगें जाता म्हूण. आयज आमी रोखडीच एक भुरगें पळोवन जाता रेस्ट, एक भुरगें जल्माक येयलें पुरो आनी कांयच नाका. तर भयणी भावनो, आमकांच नियाड करुया. आयज सायबीण माय भशेन दिशा आमच्या कुटुंबांनी आसूंक गरजेची. आमच्या भुरग्यां वरवीं आयज जाय तें बरेंपण हाडूंक जाता, बट आयज आमच्या कुटुंबांनी भुरगीं सोंपून गेल्यांत. आयज कितलीं भाव भयणी भुरग्याच्या देण्याक आशेतात पूण तांकां मेळो ना. आस देम तांकां विचारात कितलें दूख जाता भुरगीं ना तेन्ना घरान. आनी आयज आमची जायते आवय बापूय भुरग्यांक मारून उडयतात, एबॉर्शन करतात, आपले मौजेक लागून भुरग्यांक नाटक करतात. मागया आमच्या सायबीण सुकोर सायबीणी लागीं आमच्या नागवाच्या दोर कुटुंबांनी एक नवी दिशा आमच्या कुटुंबा वरवीं ह्या नागवाचे पवित्र सभेक कितें हांव करतलों, कसो सोडवून हाडटलों. म्हजे समुदाय म्हणटा तेन्ना ती जमात न्हय. समुदाय म्हणटना हांव दुसऱ्या कुटुंबांक हांव म्हजें आसणें दितां, सहकार दितां. दुसऱ्या कुटुंबाक हाजो हुस्क्यान हांव जियेतां. आय एम कन्सर्न अबाउट दी अदर फॅमिलीज इन माय कम्युनिटी. म्हाका हुस्को जाता दुसऱ्या कुटुंबाचो. तेन्ना एक खरी समुदाय जिवाड जाता, एक नवो कुटुंब जिवाड जाता, एक नवी सभा जिवाड जाता, एक नवो संवसार जिवाड जाता. तर भयणी भावन आयज हीच कृपा आमकां मागून घेवया. सायब मागीर फुडें घालून कसली दिशा म्हणल्यार आमच्या कुटुंबा वरवीं दुसऱ्यांक सोडवून हाडटली, दुसऱ्यांक बरेंपण हाडटली. असलेच दिशेन ह्याचे मिसान आमकां देवाचो आदार, देवाच्या उतराची जाणवाय, प्रेरणा आमकां मागून घेवया. अशें जावं. सगळीं उबी रावया आनी हे वेळार आमच्यो गरजो, आमची मागणी बापाक आमी उबारुया. आमचे धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजून शिकयल्या तत्वाचे वाटेर चलूंक आपले पोरजेक सदांच शिकोवंक तांकां देवाची कृपा आनी बोल मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आदल्यो चुकीच्यो वाट्यो आमी चलतल्या जाल्यार ह्या नव्या वर्सान त्यो सोडूंक दवर एकल्याक आमकां देवाची कृपा आनी बोल मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. ह्या नव्या वर्सान सायबीण मायेची देवसां आमच्या गांवांत वाडूंक तिचे देखीन आमी सदांच चलूंक सगल्यांक आमकां देवाची कृपा आनी बोल मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. स्वर्गीचे बापा, ही आमची मागणी स्वीकार कर. ह्या मागण्याच्या बोळान आमी सदांच आमच्या कुटुंबा वरवीं दुसऱ्या सवें उदार, दुसऱ्याचे गरजां पावूंक आनी कितें भाशेन नवे दिशेन जिवंक आमकां कृपा दी. ह्या मागता हांव पुता जेजूचे नांवी.
आमेन. दाना त्वरेच्या वेळार आमी गीत घेवया C20. Calvarazo yo orot papa vedicer poro atasata tu sos pogalbu tobe joita Takayek vota igros mata Mokal bapa doyal nutri ibejoni maduntuke ibejoni म्हज्या अपुरबायच्या भयणी भावने म्हजें तुमचें बलिदान सोर पविदार देव बापाक मानता तसलें जावून मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकानी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सोर्वेस्पोर मानून घेवंक काकलोच सारा देवा आंबो सोग भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना ह्या संवसारान नवे दिशेन जिवंक आमचे कुटू तुज्या पवित्रतायेन भरूंक आनी वरवीं एकामेकाच्या हुस्क्यान जिवंक आमकां करपा दी म्हूण मागता हे आमी मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काहाळसा उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया O Yoshi आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर परवेदार आनी सासणाच्या देवा बागून आंकवार मारीच्या सुकोर सायबिणीचो भोगतीन आज आमी उगडास करतना तिचे दिनवासीचें गीत गावन तुजी कोणवाळाय आमी वाखणटाव कितली ओप्रिमी तुजी दोयाळाय तुजे ल्हानवीक चाकुनीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली असो सोडवुंडार मनशाकुडाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो समी तिचे वरवीं आमकां संवसाराक फावो जालो ताचे वाखणीक आमचे ताळे मेळोवन आनोदान आमी तुजी स्तुती गायता Povit, povit, povit Dolbarazo Sorvespor tu Povit, povit, povit Dolbarazo Sorvespor tu Sorgani Sovsar Bolya Tuja Voy Bogan O Sorgi Duga Soy Sorvesporaci Navieta Yeta Takasoy O Sorgi Duga बापाक रस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले हेच कोशेन कोस मोरून सोसूंक वेचे आदी
ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले. ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खाया, हे मोजे कूड तुमचे पासत समोर पोचे. तेच पोरींच्या ओर जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडले. तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची ही काल्स, नव्यानी सासणी कराराचे हे रोगोत. पातकांचे ही बोगसणे मेडच्यान तुमचे हे पासोत, आनी सोमेस मनशा पासोत तेव्हा रोतोले. हे मोच्या उगडासा कोरा. भारताचो गुट पोरगोटुया. सोम्याचे तुझे मरण आमी समोर तुझे बरो जीवन पोरामी पोरगोटा, तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तेपणीन उडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. जेजूची कूड आनी रोगोट शेवतले आमा समेत सांग, पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर वीस चालवले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरे आमचे गोवळी बापा, सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिते मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरमासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भोवण्यांची काकलूत कर. तांकां तुजी इश्टागतीन मेलोल्या सगळ्या समेत सांग. अदी करून आमची मोगाची जी मरून गेल्यान, जांचे खातीर कोण मागतलो ना, जे पोरगोतोरींत आसात बापा, तांचो आमी उगडास करता. तुजें पोरसोडीत मुखामोड पडोवंक तांकां फावो कर. आमा समेस्ताची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जालोल्यांची बापा, ह्या सगळ्या आमच्या भावार्थाची दया कर. आमच्या दर एका कुटुंबांनी नवी दिशा घेवन जिवंक आनी संवसाराची सोडवण करूंक, आपले कुटुंब तयार करूंक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भर. आयच्या दिसाक आपलो वाडदीस समोर ओंपतात, आपलो लग्नाचो दीस पाळटात आनी आयज लग्न जाल्यान बापा तांचेर जो आशिर्वाद घाल. जे पिडेंत आसात, कोसतात सायबा, तांकां तुजे दयेन सांबाळ. तुज्या उतराच्या बोडान तांकां सगल्यांक पेकोणी फाव कर. आंकवार मारी देवाचे माईस सांगाती आमची सुकोर सायबिणी, तिचो पोती बागेवन झुजे, बागेवन धर्मदुता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांणी सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या शेजू वरवीं, त्या शेजू सांगाता, त्या शेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. भणी भावनो सायबीण भाशेन नवी दिशा घेवन जिवंक आनी आमचें कुटुंब तिच्या पुता भाशेन दुसऱ्यांक सोडवून हाडटले सोडवणदाराचें कुटुंब जावंक आनी हे तरेन पवित्र आत्म्याच्या बोडान शक्तीन आमी जिवंक सगल्यांक हे वेळार देवाची कृपा आमकां मागूंक आमी बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिसांव, तशी आमची पातकां बोगोस
आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परास सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस की आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरमणारा जेजू क्रिस्त चेड्यांक आमी बोर मातशें ओतरेकता. तर आमकां तुजें उदार काकुलीतेन सोर पातकांनी सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमता म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचें न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताची दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक. आमेन. सुमेर शांतीताचो मोग ताचो आत्मो सरांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. खुशालकायेन मोगान आमी एकामेकाक जेजूची शांती वाटुया. शांती सोबे आसूं. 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 देवाची शिली संवसाराची पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराची पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराची पाप काडटली आमकां शांती दी. हेच ते देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आमकां आपयली सगले आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रानूच म्हाका भलायकी मेळटली. जायतीं आमची भावनां युट्यूबांत आमी सांत वांटो घेतात. तांचे पसत हे ओत्मीक कोमिन्याचे मागणें करुया. म्हजे जेजू म्हजो जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सोद्दां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्याक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोली मास्रोगोत मोच्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सरशिल्लो कोळसरूंक म्हाका कोदींच निर्मू नाका. आमेन. बोसात आमी कोमिन्याव शेवटाक घेतल्या. प्रार्थुया. कोण बळे बापा बागू नाकवार मारे काज आमी मान दितना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केल्या. देखून आमी संदोस बरीच जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायची देख घेवन तिचे वरवीं नवी दिशेन ह्या संवसारांत जिवंक आनी सोरबुंडाराची भोक्तीपणान चाकरी करूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशें बोसात. इश्टानो, आज आमचे आस्करिणीचे पयलें नोवेन सुकूर सायबिणीचे पयलें नोवेन आमकां नियाळूंक आदार दिला फादर जॉर्ज फेर्नांडिसाक. फाल्यांय तो आमचे बरोबर आसतलो.
आयज हे नोवेनाचे मीस करूंक आमकां आदार दिल्ल्या योसेबियाना रिबेलो आनी मारिया एस्पेरांसा कार्वालोक हांव दिनवासतां. ज्या सॅक्टरांनी आयची मांडावळ केल्या, पिंपलवाडो सॅक्टर 3, कासेलवाडो सॅक्टर 1 आनी सायलाबाट, तांकां तांच्या जबाबदाऱ्यांक किरीत म्हजे दिनवास. आमकां घायनांतल्यान आदार दिला आमचो भाव फेवियन हा, भयण फेलिस्ता आनी दुसरी, तांचे आमी आभारी. तुमी जाणात इश्टानो, 3 सॅक्टर आमी घातलेले आसात आनी ह्या नोवेनाच्या मिसांनी आमकां वांटो बरे भशेन घेवपाक. सांजचे 5:30 वरांचेर तेर सुरू जाता आनी उपरांत मीस जाचेर आसतलो सेरमांव आनी साल. फाल्यां दुसरें नोवेन माउंट मेरी, पिर्णी आनी माजिलवाडो सॅक्टर 2. सगळ्या कॉन्फरादीच्या वांगड्यांनी, सुकूर सायबिणीच्या कॉन्फरादीच्या वांगड्यांनी आपली ओपां आनी मुर्सां घेवन नोवेनाच्या मिसांनी घडटा ते भाशेन वांटो घेवचो. जे कोण नवे कॉन्फराद जावंक सोदतात सुकूर सायबिणीचे, तांकां वेस्परा दिसा आमी नवे कॉन्फराद कोत्तले तांणी नांवां कमिटी लागीं दिवंक येता. सगल्यांनी नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेवंक जायना हें मनांत धरून सकाळचे मिसूय आमी नोवेनाचे मिसूच कहें कोत्ता. सकाळीं 6:25 6:25 आमी बागेवन जुजेवाजाचो तेर्स कोत्तले आनी मागीर होच नियाळ ह्याच विशयाचेर फाल्यांच्या म्हणजे जो नियाळ सांजचो जातलो त्याच विशयाचेर आमी सकाळीं नियाळ कोत्ता. जावं सकाळीं जावं सांजेचा जे भाशेन आमी पियेदाद सायबिणीच्या नोवेनाकूय केल्लें आमी कलेक्शन कोत्तले आनी जें कितें कलेक्शन आमी कोत्ता तें आमच्या फाब्रिका ओ इगोचेच्या बरेपणा खातीर वेतलें. उबी रावया शेवटाच्या आशिर्वादाक. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर परवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर देवान मारये वरवीं आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्याच सायबिणी भाशे नवे दिशेन जिवंक दुसऱ्यांक सोडून हाडलेले कुटुंब पसरावंक तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. जे कॉन्फराद आहात मातशे न्हेसूंक वचात. जी कोण कॉन्फराद नेसल्यात ती आतां फुडें येयात, हिंगा येयात. जी कोण नेसल्यात
सदाकाल मागी जावने जेजूशी आमकां पावो सदाकाल मागी जावने आमेन. सुकूर सायबिणी आमचे पासत विनोती खोर. Christaच्यो बासोन्यो आमकां फावो जावच्या. Pratuja, sorvespora deva, bhubagiwanta kwar Mari, azami bhoktin vondita, zoshitika tuve kurpen bolli, toshiyam kantiche vinonin, disandi sodi kurpen bol. Christam cha sumia vorvi. Amen. Devaco adarasu soda kalam chetai. Amen. Vati paloyat. Konfrading soglyang bari bashin salvint vato घेतलो तुमकां दिनवासता. आतां दोग konfradi लागीं मागता ह्यो वाती एकठांय करपाक. दुसरी तुमच्यो सुवातेचेर वचात आमी जेजूक घेवन तयार जावया. उमो इमाजीचो आत लावन घेनाकात.